Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Orina. On Thursday, there was a heated discussion over forest fire and illegalities happening in the forests in Goa, including the private forest between the Forest Minister Viswajit Rane and Aldona MLAs Carlos Ferreira, Fatorda MLA Vijay Sardesa and Benali MLA Venzi Viegas. Speaker, I would like to ask question 1A. 1A. The circulated answer. The reply given in Annexure A, Annexure 1, especially relating to infrastructure. I'll just read that. As stated above, considering fire risk involved, assessment of firefighting equipment is carried out and required number of such equipments and tools are included in annual plan. At the field divisions are equipped with firefighting tools and machinery like mechanized air blowers, mist blowers, rake and firefighting aprons and other field infrastructure like, can't make out that. So what this answer is like a very bureaucratic answer sitting in an office and it has been supplied to the Honorable Minister. At the time when this issue was raised in the House last time, I had written a letter to the Honorable Chief Minister and to the Forest Minister at that time. I'll just place this letter on record. In this, I had said that by such fire, the tree density will be reduced and probably given a chance to these deliberate intention and aim of preparing these lands for future conversions and development. Often there could be a hidden hand of a local politician or a builder who is eyeing such lands, who is acting as a broker or who has interest direct or indirect in such matters and will end up being playground of the real estate lobby. Whatever be the reason of the cause of the fire, it is imperative that the government needs to act to protect forests and environment, and therefore I call upon you to issue directions to identify such lands on which fires have raged since the last few days, identify the number and species of trees that have been burned down, direct the owners to replace such burnt trees within certain time frame, failing which the government should undertake such an exercise to restore the environment, tree cover and the canopy density, failing which the mischievous objective of which Speaker's a point of order. No, I'm just showing this. Maka Patra, honorable member, is a learned member. I'm just putting this in the background. He's also legally माननीय qualified. सभासद Why should we waste तुम्ही the time त्यांना without telling me the प्रश्न right? विचारा. The question is asked. Come and ask me the question. Yes. I don't need to listen to any प्रश्न विचारा त्यांना. Now the question is, what is the pre-fire alerts based on danger rating system developed by FSI, Forest Survey of India, Dehradun, been ordered by the state government, as was promised by the Honorable Chief Minister in the floor of the House? This is the first question. Because sir, आमकां गोंय राज्यान आमी लास्ट इयर पळयले मुख्यमंत्री सक्रिय आशिल्ले हे सगळे गोष्टी करपाक त्याच बरोबर प्रायम मिनिस्टर ऑफिस पासून सगळ्या लोकांनी आमकां तेंको दिलो in order to ensure that we are able to bring these fires under control. Now if you go, when you ask a particular question, Speaker sir, we give a specific answer unless you want to point out something specific where there is a lapse. But I don't think what he is trying to say, honorable member is trying to say, is there any kind of a lapse. We are doing our best to see based on last year's experience. 33 फायरांतल्यान 104 फायर अटेंड केल्ले आमचे फायर डिपार्टमेंटान. त्याच बरोबर नॉट ओन्ली फायर डिपार्टमेंट पूर्णपणे लक्ष घालून मुख्यमंत्रीचे लक्ष आशिल्ले त्या गोष्टीचेर. त्याच बरोबर फायर डिपार्टमेंटाचो आमकां पूर्णपणे तेंको आशिल्लो, एअरफोर्साचो तेंको आशिल्लो. आतां हे सगळे तांकां जे जाय की आमी एअर कंडिशन रुमान बसून हे करता तशें ना. ट्रॅकर्स आर देर, ट्रॅकर्स आर पुट इन द फील्ड, ट्रॅकर्स आर ऑल्सो सीइंग and ensuring that all these sensitive areas which already FSI has marked and categorized us. Forget about what FSI has categorized us. With last year's experience, we have also written to the National the Disaster Management Agency to include us in those 150 local state, 150 particular areas which they have they are trying to shortlist. My letter is there. I'll give it to you, where money has been allotted for further infrastructure to be improved and also to see that how we can strengthen the mechanism in monitoring. Also, I want to mention there are web map services which are available and web feature services which we will write to them and incorporate and utilize those services which are available with the FSI. We have taken it seriously from last year. There are trackers who are in the field for more than 7-8 months who are working along with our forest guards and range officers to ensure as far as
monitoring and finding out all these areas where these deciduous leaves are. There are different types of areas in which these are fire-prone areas. But as far as the fire lines are concerned also, the department is doing its bit. But what happened last year was something out of the way which happened. As a result of which we are in preparation. We are taking every step based on you. Save Made, Save Goa front on Thursday slammed Forest Minister Viswajit Rane for not accepting the High Court's verdict on Tiger Reserve and claimed that Viswajit Rane and Devya Rane opposing the Tiger Reserve for their self-interest. Activist Rajan Kate further said that both Mr. and Mrs. Rane are misleading people. Additionally, the front has appealed to Chief Minister to take into consideration all the 33 MLAs of the ruling party and stand by the High Court's verdict in order to save Made and tigers in Goa. दिसता कितें वर्डीक आसा ते खरें म्हटल्यार गव्हर्मेंटान मान्य करूंक जातलें पण एकूच असो विश्वजीत राणे आनी तिची घरकान्न जावन आसा मिसेस दिव्या राणे ही पयलीं पासूनच सांगताली गोवा बोर्ड वायल्डलायफ बोर्डाचें जेन्ना मिटींग जाल्लें तेच्या पयलीं तेंच्यांनी सांगलें की आमी टायगर रिजर्व हो करूंक दिवचे ना हेचो अर्थ कितें समजपाचो आमी हेच्या पयलीं उजो घातलो तेणें सांगलें मॅन मेड उजो तेजेर कांय तेणें उत्तर दिवंक ना म्हाका दिसता एक खंय तरी एक लॉबी जावन आसा आयज एसेंब्लीन सुद्दां गप पडलेलें आसा की तूं आतां बिल्डर लॉबीक हें करता एनक्रोचरांक हें करता अशें जर जालें जाल्यार फुडलें डिस्ट्रक्शन हें जावपाचें गोंयांत म्हणटा तें बेगिनाच जावपाचें आसा आनी ह्या खातीर म्हाका हांव सगळ्यांनी मागता जे चीफ मिनिस्टर सांगतालो आपली म्हादय ही आवय म्हणून जर तरी आमी एक सोल्युशन घेवन आमी आयज अर्ध्या गोंयावर काडले आतां भोंवता आमी लोक खुबशे हे आसा पंचायत रेडी आसा रिजोल्युशनां घेता आनी तुमकां धाडटा त्या खातीर म्हाका दिसता की गव्हर्मेंटान हेचो विचार करपाचो एका वटेन हायकोर्टाचें वर्डीक आसा दुसऱ्या वटेन आमच्या लोकांचें वर्डीक आसा तेन्ना खरें म्हटल्यार गव्हर्मेंटान ह्या वर्डिकाचेर रावन आयज टायगर रिजर्व करपाचो टायगर रिजर्व हो कितें नेवो ना टायगर रिजर्वाक स्पेशल काय करपाची गरज ना विथीन द म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरी या विथीन थंय करपाचो थंय बफर झोन जाता आनी बफर झोन जाल्ल्या हांकां कोणाकूच थंय लोकांक त्रास जायना हे जे कितें करता विश्वजीत राणे आनी तिची घरकान्न मिसलीड करता लोकांक नाकाले कितें सांगता फटोवपाचे धंदे करता हे पळोवंक गेल्यार म्हाका दिसता विश्वजीत राणे फक्त आपल्या सेल्फ इंट्रस्टा खातीर करता हांव चीफ मिनिस्टराक सांगूंक सोदता की जर तर तुजी ती म्हादय आवय जावन आसा जाल्यार 40 आमदारांक ऑपोजिशन तर आसात आमकां ते ऑपोजिशन म्हणटा कितें आमकां टायगर रिजर्व जाय म्हणून आनी आतां फक्त रुलींग उरलो एकटोच उरलो तो आरजीच्या एमएलएन सारकें ठासून सांगूंक जाय तांकां खरें जाय काय नाका तें म्हादय जाय किंवा टायगर रिजर्व जाय हें सांगूंक जाय आरजीच्या एमएलएन विरेश बोरकारान फक्त बाकीचे 6 आमदार सांगता की आमकां टायगर रिजर्व जाय आमकां म्हादय जाय हें सगळें जर जालें म्हादय जर जाय जाल्यार म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान विचार करूंक जाय सगळ्यात बाकीच्या उरलेल्या 34 एमएलए जे आसा 33 एमएलए जे आसा ते 33 रुलींग एमएलए आसा तांकां विचारपाचें तुका म्हादय जाय काय तुमकां हें जाय टायगर जाय जर टायगर नाका म्हादय नाका जाल्यार तुमी सुप्रीम कोर्टाक वचपाची जय आहा मागीर लोक तेजे वर्डीक तुमकां दितले. प्रसाद पोळजी फॉर हेरल्ड टीव्ही. The government's assurance on the flow of the House to support the Goa Shack Owners has come in for praise, but they have a fervent plea to the Tourism Minister Rohan County, called the shack owners for discussions before coming up with the new shack policy. President of the Goa Shack Owners Welfare Society, Cruz Cardozo, said the shack owners should be explained the model shack concept. शेक चलोवपाक लागले जाली 30 years. जेन्ना गव्हर्मेंट एक पॉलिसी काडटा ते पॉलिसी आमी पार्टिसिपेट जाता वो दे भायर पडटा वो दे रावता आनी भायर पडटा तेन्ना शेक घालतलो मनीस भायर पडटा सारको तेन्ना आमकां दूख लागता आमी गेले जिल्ले पार्टी गव्हर्मेंटाक सांगलोलें आहा ते बरी पॉलिसी करची कोण न्यू येता तेंकाय तुमी घेवचे बीच कॅपेसिटी चोयची आनी तेंकाय शेकान दिवची आमी कोणाक आडायनाय पूण हे भायर कोण म्हणटकूच आमचे इतले पळय सामण आसता ते पांयवट जाता कित्याक 3-4 वर्सां भायर वता आनी जेन्ना आज आमचो ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टर म्हणटा 50% न्यू येवपा जाय जाल्यार हाले तेय 50% तेशें करून इन्वेस्ट करतले तेय भायर पडले त्या पासून गव्हर्मेंटान पयलें चिंतचें बाबा आनी तुमले 50% भायर पडले 50% न्यू येतले तेन्ना तेय त्रासां पडले
आनी जेन्ना आमी इतले इन्वेस्टमेंट कोत्ताय हाडले आमचे हाडले तोय इन्वेस्टमेंट सो एवरी गोवन्स हू आर इन्वेस्टींग इज ऑल्सो इन ट्रबल. म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान आमकां सगळ्यांक गेले व्ह्यूज घेवचे आनी खूंय कितें चुकता वो आमचें चुकता तेंचें चुकता ते एक टेबलार बसून सॉर्ट आवट करचें आनी एक बरी पॉलिसी करची म्हूण आमची मागणी. तो आमचो प्रपोजल मागला आमी प्रपोजल दिला पूण तो तेजें डिस्कशन करपा जाय. तें डिस्कशन करून कितको बसता तें चोवपा जाय आनी त्या उपरांत तेजे आज आमकां कोर्टान पासून गव्हर्मेंटान सांगलां शॅक ओनर वेलफेअर सोसायटीक तुमी कन्सिडर करचें. जेन्ना हे 365 शॅक ओनर्स आहाय ते सगळे आमचे सोसायटी नाय. आमचे सोसायटीचे मनीस आमी रिस्पॉन्सिबल कोणें सबलेट केलें जाल्यार आमगे सोसायटीतून मनीस सबलेट कोनाय भलते मनीस सबलेट कोताय ना. आमगे नांव घेवचें आमगे सोसायटी आहाय तेंगे नांव घेवची आनी गव्हर्मेंटान चोयचें हे सोसायटी आहाय ते मनीस कोण आनी हे सोसायटी भायर आहाय ते चलयताय ते कोण. जेन्ना हे सोसायटी नाय ते मनीस चड हे भाशेन कोताय आनी ते सगळ्यांक इफेक्ट सोसायटीचे येता. आनी आमचे चीफ मिनिस्टरान आमचे सगळे मिनिस्टरान ट्युरिजम मिनिस्टरान सगळे MLAन सगळे ट्युरिजमा वयल्यान उलयना एक एकल्यान आमच्या लोकल कम्युनिटी आहाय तेंकां सांबाळचें म्हणा. सो आमी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटाय कित्याक तेंकाय आमचो हुस्को आहा. थोडे MLA जाणाय थोडे MLA कितको वयसले ते आमी ग्रासरूट लेवल काम करून कोस्टल लायनी तेय ते जाणाय कितलें काम कोत्ताय सकाळचो रातचें कितलें काम कोत्ताय तेय तेंकां थोड्यांक खबर आहा थोड्यांक खबर ना. इट इज हार्ड वर्क. शेक म्हळ्यार सारको हार्ड वर्क. तुवें सकाळ 6 उठपा जाय कामां लागपा रातचें 12 पासून काम करपा जाय. इतलो वेळ कोण काम करना. त्या पासून गव्हर्मेंटान आमचे वयल्यान एक विचार घेवचो आनी हांव म्हणटा एक बरी सगळ्यांनी एक टेबलार बसून बरी पॉलिसी करची आनी सगळ्यांक बऱ्या पडटा तशी करची म्हूण. Chief Minister Pramod Sawant on Wednesday claimed that his government has zero tolerance against drugs in the state, even as Goa, being an iconic tourist destination, is prone to use of recreational drugs by tourists like any other tourist destination. Today, Team Herald spoke to several people across the state to know, based on their previous experience, has the government actually been serious on zero drug tolerance? Zero tolerance to drugs जे म्हणटा CM म्हाका दिसता तेंच zero tolerance which BJP has towards corruption also. आनी zero tolerance towards corruption म्हणा पूण आज भारतीय जनता पार्टीच्या राज्यान जो भ्रष्टाचार चल्ला तो सगळ्यांक दोळा समोर उगडो दिसता. सो CM zero tolerance to drugs असेंब्लीन म्हणपा खातीर म्हणूं शकता पूण जशें आज काल आमच्या आमदारांनी सांगलां फक्त टुरिस्ट एरियाजानूच न्ही आज ड्रग्स गोंयकाराच्या स्कुलांनी कॉलेजींनी घरांनी पाविल्ले आसा. सो तुमी कसले झिरो टॉलरन्स आनी कोणाक तुमी टॉलरेट करता हें आमकां कळना. ड्रग्साच्या बाबतींत उलोवपाक गेलो जाल्यार थोडेच म्हयन्या पयलीं वर्सभर पयलीं भारतीय जनता पार्टीचे नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेजिडेंटाच्या फॅक्टरीन एका इंडस्ट्रियल इस्टेटीच्या प्लॉटान कॅटामिनाची फॅक्टरी. कॅटामीन म्हळ्यार इट्स वन ऑफ द मोस्ट सिरियस ड्रग्स जे घोड्यांक हॉर्स ट्रँक्युलायझर म्हणटा ताका इट इज डेंजरस टू ह्युमन्स. सो असले ड्रग्साची फॅक्टरी भारतीय जनता पार्टीच्या लिडराच्या प्लॉटान सापडली गेली. हाजेर कितें जालें टॉलरेट केलें तुमी. सो हेंच भारतीय जनता पार्टीचे झिरो टॉलरन्स टू ड्रग्स. काल हांवें एक रिपोर्ट वाचला हेरल्ड न्यूजपेपराचेर दॅट आमचो गोंयचो CM प्रमोद सावंत झिरो टॉलरन्स खबर करता ड्रग्साच्यो. इट्स व्हेरी डिफिकल्ट टू डायजेस्ट वेन यू स्पीक नाव डेज कित्याक तुगे मरे पास्ट हिस्ट्री जावं स्टॅटिस्टिक्स डजंट गिव दॅट प्रॉपर आन्सर टू एनीथींग. इम्प्लिमेंटेशन इज ऑलमोस्ट झिरो आनी ते तुका सांगूंक गेले जायते आहाय तुगे प्रॉमिसीस दोनी तुका कोट कोता. एक तुवें सांगलेलें खंयच्या रस्त्याचेर एकूय खड्डो दिसचो ना कितू तेम जालो. दुसरें तूं म्हणटालो सगळ्या गॅमलींग आपूण बंद करतलो कोण इंटरव्यून सांगलो ती. नेक्स्ट डे ऑनवर म्हणून लागलो आपूण सगळ्या पुलिसेक लायतलो. सो आयदर तूं पुलिसेक सांगलो पुलीस तुगे आयकनाय I don't know. But anyhow, let's come to this point. Zero tolerance. कितकोन तूं झिरो टॉलरन्स म्हणटा बेस्ताची नो इम्प्लिमेंटेशन. तुगे 3 सेल्स आहाय एंटी नार्कोटीक सेल जावं क्रायम ब्रांच जावं डिस्ट्रिक्ट पुलीस. अरे हे जरी तर काम कोताले जाय तूं लोकांक सांगूंक जाय रे. पीपल हॅव टू ब्रिंग इट इन द असेंब्ली तुका विरेश बाब बोरकार वेन्सी बाब विजय बाब सरदेसायन वयर काड मरे
And they have given you pointers that तुका सगळे होमवर्क कोण दिताय मरे. You only have to work on it through your full machinery. काय जायना मरे. तेणे सांगितलं मरे विरेश बाबांनी. The drugs are flowing in the schools and around the schools. वेंजी वेगळांनी सांगितलं मरे. बेस्ते पुडी देगून निघताय मग केक्स मरे बाजारांनी. Instead of being repaired and restored properly, the 118-year-old Portuguese-era Margao Municipal Council building got a raincoat to avoid the rains. Instead of being repaired and restored properly, the 118-year-old Portuguese-era Margao Municipal Council building just got a raincoat to avoid the rains. Now today in this special story, we will show you how the ancient Portuguese-era 118-year-old Margao Municipal Council building got a raincoat to avoid the rains. This is one of the prominent buildings in the South Goa, which is situated in the heart of the Margao city. Today, the condition of this building is in a bad condition, especially from outside. The walls have developed cracks, the paint is damaged, and more. But this building is yet to see a proper restoration work. Today, we can see that this building is being covered with plastic sheets instead of proper maintenance and repairs. Watch these visuals. A story by Mohit for Herald TV. On Thursday, concerned citizens from Perne marched to the local police station and filed a complaint against ongoing gambling activities in the Perne constituency. In the complaint, they said that gambling activities in and around Goa, especially in Perne, should be stopped immediately. गेल्या काही दिसांनी मुख्यमंत्र्यांनी एक स्टेटमेंट काढलेलो वर्तमानपत्राचेर की गोंय राज्यभर जे जुगार चलता, अनैतिक धंदे चलता जुगारा संदर्भात ते सगळे बंद करतलो म्हणून. आता ह्या गजालीक जवळ 10 दीस जावन गेले, 10-15 दीस, पूण पेडणे मतदारसंघात अशे खंयच गजाली आडूंक ना की व्हडली कारवाई जावन ह्यो सगळे जुगार अड्डे बंद जाल्या म्हणून. तशें खंयसरूच आडूंक ना. जो बॉर्डरीचो भाग आसा पेडणे मतदारसंघाच्यो त्या भागांत जोरान ह्यो जुगाराचे धंदे चलतात. आनी तुमी आयकलें आसतलें एका वृत्तमानपत्रांत की ह्या जुगाराच्या अड्ड्याचेर एक महाराष्ट्रांतलो कोण तरी व्यक्ती एटॅक येवन मरण पावलेलो म्हणून अशी एक बातमी येयल्ली पेपराचेर. सो अश्यो ह्यो अनैतीक धंदे जुगाराच्यो पेडणे मतदारसंघात नेटान चलता बॉर्डर एरियात. त्या अनुशंगान पेडणे काँग्रेस ब्लॉक कमिटी आनी आमच्या बरोबर आमचे प्रेजिडंट कृष्णा नायक आमी पुलीस स्टेशनाचेर येयल्ले पेडणे आनी एक त्या संदर्भान एक कंप्लेंट फायल केल्या की ज्यो अनैतीक गॅमलिंग धंदे चलतात, गॅमलिंग जुगार अड्डे आसात पेडणे मतदारसंघात बॉर्डरी सायडीच्यार, तेजेर योग्य रितीन कारवाई करची आनी जे कोण हे चलयतात तेंचेर कंप्लेनी फायल करच्यो, जेणे करून परतून एकदां असल्यो गजाली फुडें हाडपाक कोण विचार करतलो. सो आयज आमी पेडणे पुलीस स्टेशनाचेर दिले, तशेंच आतां मोपा एअरपोर्टाचेरूय आमी दितले की जो सबंद मोपा एअरपोर्ट ज्युरिडिक्शनान जो बॉर्डरीचो भाग आसात त्या भागानूय मोठ्या प्रमाणात जुगार अड्डे आसात, तेजेरूय कारवाई करची अशी आमी कंप्लेन आमी मोपा एअरपोर्ट जो पुलीस स्टेशन आसा थंयसरूय वयतले आमी. आयज आमी पेडण्या ब्लॉक कमिटीच्या वतीन एक निवेदन दिल्लेलें आहा पुलीस स्टेशनार पेडण्या आनी आतां फुडें वचोन आमी मोपा दितले. तेन्ना हांगा जे कितें तरी आमच्या पेडण्या मतदारसंघात जे मडका आसूं, जुगार आसूं, गॅमलिंग झोन आसूं, कितेंय अशे बेकायदेशीर धंदे जर चल्ले तेच्यार तुमी पुलीस स्टेशनान पुलिशे कंप्लेंट दिल्या, तेंच्यांनी ताबडतोब तेच्यार कारवाई करपाची. ना जाल्यार आमी 8 ते 15 दिसां भितर आमी खंय खंय हें जाता ते तेंच्या निदर्शनां हाडून दितलो. फुडें कितें एक्शन घेवंक जायी, फुडें हेच्या फुडें आमी कितें करूंक जाय ते करतले. पण तरी आसतना साहेबाचेर आमचो पूर्ण विश्वास आहा, साहेब आमचें आयकतलो आनी हेच्यार कारवाई करतलो इतली अपेक्षा दवरून हे निवेदन दिल्लें आहा. आनी हें आतां आमी फुडें मोपा पुलीस स्टेशनाच्या दिवपाक वयता. मकबूल मालगीमनी for Herald TV. Miramar Beach is currently in a dire state, with piles of plastic garbage all over, hindering fishermen from carrying out their activities.
The beach's condition is alarming, leaving no space for water to flow or for people to walk. The sight of the beach overwhelmed by garbage has shocked the fishermen, who are now demanding urgent action from the authorities to address this crisis. आमकां ते फिशरमॅनांक वर्साक कोणकोणें तो पळय हेका म्हणटा कोंकणीन मोग म्हणटा हय सगळो बीच पळय प्लास्टीक पोतयो पळय कितल्यो आहा आतां जेन्ना तुफान जालें आमकां आतां तुफान मातशें थोडें जालें आमकां तें सगळें वयर पडटा आतां पळय रिसंटली आतां पडल्या पळय काय तो कचरो आमी कितले फाटी सांगले ते हेका काडपाक गव्हर्मेंटाक हेका कारण जालें बीच सारको मिरामार टू डॉन आयबंग बिचेर थिंगा पळय अशें जाता आनी लोक येवपाचो थिंगा पळय प्लास्टीक आहा कोळश्यो आहा त्यो तांकां चलता आसतना मॉर्निंग वॉकाक येता त्या लोकांक सगळ्यांक आनी चड प्रॉब्लम म्हणटा तो आमच्या फिशरमॅनाक ओके लास्ट इयर आमी JCB हाडून आमच्या मेयरान CCP मेयरान आमचो रोहितान आमकां दोन JCB धाडून आमी सगळे तसोच काडलेलो पुरो आमी आनी एका वयर तिका एकठांय केलेलो JCBन घालून आनी मागीर आमी फिशींग केलेलें आतां जोरी तर आमी तर हे पाटी लागून तर आमी काडिना आमकां घरान जाल्यार फिशींग करूंक मेवचें ना सगळे परतून व्हांवन वयतले वते व्हांवन वयतले आनी सगळ्या तो रियाक्ट जाता कित्याक ते हायटाक सगळे एकठांय जाता एकठांय जाले म्हणून ते आमकां काडपाक बरें जाता तेन्नाच काडपाचें ना जाल्यार फिशरमॅनांक हिंगा भितर सोरोंकूच मेवचें ना बिचीर प्रेसिडेंट बाब एक सांग म्हाका आतां चडशे पळोवपाक गेल्यार भितर सगळे प्लास्टीक बॉटलूच आसात सारके सगळे मिक्स आहा हातून टोटल मिक्स आहा कितें ना म्हणून ना आतां ते लो टायल जाले म्हणून ते सगळे पळय ह्या एंडाक कलेक्ट जाता आतां पळय तुमी इतलो पावस पडला लोटांनी पावस पडला तो सगळो ते मार्सेल मागीर रायबंद्रा बिट्टोना ते सायडचो लो टायल जाले म्हणून ते सगळो कचरो पळय हिंगा येता पळय आख्खी बीच बोल्ल्या कोणाक चलोंक मेवना कांय करूंक जायना कितेंच जायना तूं सरकाराक कितें सांगूंक सोदता एक्चुअली कचरो सगळो एकठांय इल्लो आसता पळय सरकाराक कितें सरकाराक आमी वर्साक कोण सांगता आमकां हेल्प करा पूण आमकां सरकार हो हेल्प करना आमच्या जेन्ना आमी मेयराक मेवले गेले फाटी करूं आनी मेयरान आमकां जायतें हेल्प केलें हिंगा टोटल हेल्प करता एकूच फोन मारल्यार आतां आमी मेयराक वचून मेवतले आतां केन्ना सिजन आमचें कमी जाता ते पळयतले बीच कहो दर्या कहो आहा तो राफ आहा तो मातसो देंवलो मत आमी मेयराक वचून मेवतले आनी ताबडतोब ताका आमकां हेल्प कर म्हणटलो आनी JCB धाडपाचें आनी ते आमी एकठांय करतले आनी मागीर सिजन स्टार्ट करचें पडटलें आतां सगळो व्हांवून येयला तो एकठांय इल्लो आसा आतां सगळो पळय तो एकठांय जाला सद्याक जाला काडपाक बरें आसा स्प्रेड जावंक पारना स्प्रेड जाल्यार आदीक भानगड जातली सो आतां काडपाचो बेगीनूच काडपाचो तो Story by Sagun Gowde for Herald TV. After protests by residents and activists, the builder who allegedly uprooted a 200-year-old banyan tree at Kalangut in June, nearly after a month, the builder commenced restoration work of the tree on Thursday morning. The residents have requested the government to take action against such acts by the builders henceforth in order to protect such age-old trees. Watch. जाणून बुजोवन मुद्दम ह्या बिल्डरांनी थारलेली त्या खातीर दाखोवन देवाचो कितें सत्य आहा पळय म्हणजे सुरपान भोंवताले मुद्दम आतां बिल्डिंग लागून मुद्दम उडयल्या पळय उडोवप हें सारकें न्हू ते ताका मुक्तच पडटलें न्ही आतां ते लागून परत आदी लोक व्हडाक आमचे बायलो हें करताले घरां मारताले ते आतां बंद जालें आनी आतां पळय बिल्डिंगाक लागून तो तें उडयलें ते योग्य न्ही तेजें त्या खातीर कितें कोण मेळटा मेळटा ऑलरेडी दाखयल्लें आतां जाल्ली आसा की परत रिस्टोर जाता हो बोर्ड आनी इतल्या वर्सांचो लायक मोर दॅन 200 years बोर्ड जो एज पर माय नॉलेज आनी आमकां अशें दिसून आयलें की हो जाण म्हणजे ताका एक्सकॅवेशन करून मातयेची हें केलां उडयल्लो आसा नॅचरली सो ताका लागून तो पडलो आनी आयज आमी खूब दीस जाले पळयता हांगा ऑलमोस्ट 2 म्हयने जाले वोट पडोन आमकां सगळ्यांनी आश्वासन दिल्लें की हो वोट आमी परत करतले उबे म्हणून बट खूब डिले जालो आनी तांकां चान्स पडलो की फुडले रोड तेजे ब्रांचीस आपण ट्रीम करपाक तशेंच आमच्या निलेश गोलतेकरान बाबान एक व्हिडियो काडलो त्या व्हिडियोन आमी पळयलो हांगासरलो जो नाग देवता आसा पळय तो झाडा वयलो आमचो राखणदार तो भायर सरलो आनी ताणें आपलें अस्तित्व आसा म्हणून दाखयल्ली आसा त्या भशेन तो व्हिडियो इतलो व्हायरल जालो सगळ्या मिडिया चॅनलांचेर आनी लोकांनी खूब प्रतिसाद दिल्लो आसा आनी आयज हांगा सगळे जमयल्ले आसा वोट
आमी पयलो गोव्यान असो वोट घालता इफ सेकंड टायम आमी खंय तरी जाल्ले अशें न्हू हाचेर कितें आहा मत पळय एक तर अवेरनेस क्रिएट जावपाक जाय स्पेशली जे कलेक्टर्स जे गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीज जे तांकां बिल्डर्सांक नोटिसी दिता जावं अप्रुवल दिता परमिशन दिता न्हू ते एरियाक पयलीं तेंच्यांनी पळोवचें की खंयसर विदावट TCP जावं ती खंयची गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी जे बिल्डर्सांक परमिशन दिता ग्रांट करता आनी तांचे थंय येवन पयलीं पळोवचें की जरी तर त्या जाग्यार त्या प्रॉपर्टीन असली झाडां आसा व्हडली व्हडली झाडां आनी त्या झाडांक लुकसाण जावचें न्हू हें पयलीं तेंच्या कडेन बरोवन घेवचें आसता जावं ती आमची लोकल बॉडी आसूं पंचायत आसूं जावं ती आमचे कलेक्टर आसूं जावं कोणूय आसूं TCP प्लॅनिंग आसूं तेंच्यांनी पयलीं हें नोट करूंक जाय की ह्या ज्या जाग्यांचेर ते परमिशनान दिता एक प्रॉपर्टी बिल्डींग बांदपाक थंय असली व्हडली झाडां ना पळय ती आनी ताका कांय लुकसाण जावपा हें खूब गरजेचें आसा लोकांक हें अवेरनेस करूंक जाय की आयज आमी हो वोट परत लायला हे लोकांचो डिमांड आशिल्लो हांगासरलो तशेंच हांगासरल्या सरकारा कडेन मागता की सरकारान असल्या झाडांचेर स्पेशली फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान नोट घेवची आनी अशें परत खंय जावचें न्हू म्हणून एक आशा बाळगता. प्रकाश गडेकर फॉर हेरल्ड TV. Margao police arrested Sufyan Irshad Sheikh, 23 years, of GRB colony in Sada on charges of kidnapping and raping a 15-year-old minor girl and further threatening her with dire consequences. Margao police arrested Sufyan Irshad Sheikh, aged 23, of GRB colony in Sada on charges of kidnapping and raping a 15-year-old minor girl and further threatening her with dire consequences. The accused was arrested under Section 363, 376, 5062 of the IPC and POCSO Act and Section 8(2) of the Goa Children's Act. LPSI Vibha Volvoikar is carrying out further investigations under the supervision of PI Alvito Rodriguez and Vikas Swami IPS and the guidance of Margao Deputy Superintendent of Police Salim Sheikh. Story by Kiran Borkar for Herald TV. Well, that's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on Herald on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.